घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 37 verse 24. आदल्या जरी तो शेवटना कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जलारी तो शेवटना कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. दिव्या अर्गा ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या देवाक ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया. हर एक दीस तो आमकां राखून आसा आनी सांबाळन आसा. ताच्या मोगान तो आमकां एक करन आसा. वायटांतावन हर एक दिसा तो आमकां निवारण आसा. ताच्या स्पिरितान तो आमकां भरून आसा. सर्गीच्या ग्रेस्केन सदांनीच आमकां दवरते आसा. ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी दिनवासया ताका आमी वाखणया. म्हज्या मगाचे न्हू आयचे दिसा उतार देवाचे म्हणटा की Psalm 37 verse 24. आदल्या जलारी तो शेवटना आदल्या जलारी तो शेवटना कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. आज तुज्या हाताक घट धरतलो तुजो सोमी तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मगाचे न्हू हर एक दीस आमची चिंता आमकां कोण राखून व्हरता कोण आमकां सांबाळटा कोण आमच्या पक्षाक आसा. देव आमच्या पक्षाक आसा. देवच आमचो आदार तोच आमचो आसरो. रोमन्स 8:31 आमी हर एक दीस आयकल्या बरी देव आमच्या पक्षाक आसा. आज कोणाचो आदार सोदीचे म्हणली गरज ना कित्याक तो आमचो आदार. परतो पळय Psalm chapter 145 verse 14 पळय Psalm 145 verse 14 आमकां जणेकल्यांक उतार म्हणटा की परतल्यांक सर्वेस्पोर आदार दिता. परतल्यांक सर्वेस्पोर आदार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. आमी बागवून गेला जावं कश्टाद्वारी अनवराद्वारी अस्कतकाद्वारी जावं खंयचे सांकळेन आमी बागवून गेला जावं आज आमकां नीट उबी करता. म्हज्या मगाचे न्हू फाटल्या 3 हप्त्या पयले सरिता मिरिंदा म्हणून ही भयण हांगा मागण्याक आयली. आपल्या दुयेच्या समस्या खातीर ब्रेस्ताराचे ह्या मागण्यान भाग घेवन कित्याक म्हळ्यार त्या दुयेक गांठ आसली. त्या समस्या खातीर ती भयण मागून आसली.
आणि आराधना मग जालें सगळे लायनी रावल्या बरें ती लायनी रावली आनी म्हणा लागली म्हज्या दुवे गांठ आसा म्हजे दुवे दीस विशेष ते मागाचे येशूले मागताना म्हणलें की भिया नाका कित्याक देव तुज्या पक्षाक आसा आज पिडा जावं दी कावचिणी जावं दी अस्कत काय जावं दी तुज्या विरुद्ध रावंक शकना रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35 बापूर भायर पळया आमकां म्हणटा की ह्या वेळार रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35 तशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगात कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगात हावन वेगळी करतलो मेकळे करूंक शकतलो मुखार कष्ट वा अडचणी दगदवणी खाणा जेवणाचो नेसनाचो अभाव आपाय वा तलवार आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक जायना देवाच्या मोगातान एक खंयचीच वस्त आमकां मेकळे करूंक जायना कित्याक देव आमचो आदार तो आमचो आसरो तो आमचो भरवसो जावन आसा तो आमकां राखून व्हरता तो आमकां सांबाळून व्हरता परतून म्हणटा की पळय म्हणजे आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13 आमकां म्हणटा की कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात हर एक धरण आसा हांव तुका हर एक सांगून आसा की भिया नाका हांव तुका आदार दितलो भिया नाका हांव तुका आदार दितलो हांव तुका राखून व्हरतलो हांव तुका सांबाळून व्हरतलो हांव तुजो देव जावन आसा तुझी अस्कत काय तुझे उण्यापण तुझी कावचिणी भिरांत आज हांव तुजें तो पयस करता म्हज्या मगाचे न्हू ही बहीण त्याच दिसा मागण्याचेर पाती येवन त्या सुमयेचेर पूर्ण ती पातयेणी दवरून आपल्या घरा पाटी गेली जेन्ना टेस्टाच्या वेळार डॉक्टर म्हणा लागलो की कांयच ना कांय भिवची गरज ना आज ह्या भयणीची टेस्टमेंट तुमी आयकतल्यात उतार पळय परतून म्हणटा की म्हज्या मगाचे न्हू पळय आयचे दिसा साम 94 वर्स 18 पळय साम 94 वर्स 18 आमकां देवाचे तर म्हणटा की म्हजो पांय निसरता अशें हांवें सांगताच तुजो विस्वासी मोग सर्वेस्परा म्हाका सांबाळटा वाचया कडेन बरं आमी म्हजो पांय निसरता अशें हांव म्हणटा सांगता सर्वेस्परा पळय म्हजो पांय निसरता म्हण हांव सांगता सर्वेस्परा तुजो विश्वासी मोग सर्वेस्परा म्हाका सांबाळटा तुजो विश्वासी मोग आज म्हाका सांबाळटा सर्वेस्परा म्हज्या मोगाचे न्हू आज ताचो विस्वासी मोग आमकां सांबाळटे आसा आमचे हात आमी उक्ते दवरया त्या सुमयाक आमी अर्घ्य दिवया दांपया आमचे दोळे आघडी आमचें जिवीत आमी सुमयेच्या हातांत समर्पीत करया अस्कत काय उणेपण नडकळ्यो इराराय आमच्या जिवितांत जैत व्हरते आसा सांपो आमचो देव आमच्या पक्षाक आसतना खंयचे समस्येक आमी काळजीची म्हणली गरज ना जावं आमचे जैत वरचे सगळे वायटपणाचे सगळ्यात काळोखाची पदव्यो भिरांत हे सगळे आमकां सोण पयस वचून दी त्या सुमयाच्या मोगाक अनुभव करून जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार तुझ्या अमलिकाने भग्यांत रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर म्हज्या जेजू तुझ्या दैवी सक्तान आमकां भर सुमया जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सगळ्या वायटतान आमकां निवार जेजू सुमया तुझ्या दैवीक आत्म्यान आमकां भर सुमया जेजू तुका अर्गा तुका वाकडटा तुका स्तुती करता सुमया वय सुमया जेजू Jesu म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेन हांव ताचे बिने मोग तुजो करून सुमया मोग तुजो करून सुमया तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुमया तुझ्या ध्यानान आमकां भर सुमया जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू सगळें उणेपण अस्कत आमचे तान पयस कर जेजू तुझ्या दैवीक आत्म्यान आमकां भर सुमया जेजू सगळं सांगळतान आमकां सुटकाला पळय जेजू सर्गीच्या ग्रेस्क्यान आमकां भर सुमया जेजू वय सुमया जेजू जेजू मुझे दाय आनी दोस्त मुझो दाय वय सुमया आनी म्हाका नाका उणे वय सुमया जेजू जेजू मुझे काण आनी दोस्त मुझे प्राण जियेन हांव ताचे बिने मोग तुजो करून
सुम्या तुझ्या बोबा घेऊन अमोली रक्ताने या सकाळीच्या वेळा आमकां दोन्ही तळकर जेजू आमची कावचणी भिरांतच कर काय पयस कर जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सगळं वाईटतन आमकां निवाळ सगळं बनगडीन आमकां सुरकाला पाहिजे स्पिरितान आमकां भर सुम्या भुंया कासरू म्हज्या मगाच्या भयण सरिताची अपूर्वाची टेस्टमनी आयकुया आनी त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया वाकणे आनी दिनवासिया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सरिता मिरेंडा. म्हाका म्हजे चेडवाची टेस्टमनी दिवंक आसा आनीक हांव लास्ट थर्सडेक हांगा येयलेलें ब्रदरा बगलेन 1 मंथसून म्हाज्या चेडवाक हांगा 2 गांठ आसलेले आनी डॉक्टरान सांगलेलें टेस्ट केल्यार ऑपरेशन करचें पडटा म्हणून. मागीर हांव लास्ट थर्सडेक ब्रदराक मेळ्ळें आनी ब्रदरान सांगलें की ना तुज्या चेडवाक कांय जावचें ना तेणें ब्लेसींग दिलें आनी तूं नेक्स्ट डे वच आनीक रिपोर्ट काड आनी कांय येवचें ना भियेनाका म्हणून. आनी हांव नेक्स्ट डे गेलें आनीक टेस्ट केलें तेका नॉर्मल येयलें कांय येवंक ना. बरें लागलें म्हाका तें आयकून आनीक ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू जिजस. लव यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुडगिरे तावन उलयतां. पयलें धन्या देवाक अर्घ दितां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या गोमट्यांत एक गांठ ते भशेन उठुल्लें. हांव दिवान मार्शीचें मागणें सकाळीं दनपारां आयकतालीं आनी तांणी दिल्लें वॉर्ड गाड रिपीट करनासतली. म्हजी गांठ गूण जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हणून बसयल्लें. तशें म्हजी गांठ कंप्लीट धन्या देवान गूण केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां आनी दिवान मार्शीच्या ग्रुपांक देव बरें करूं आनी तांचे पसती मागता. अर्गान जेजो, स्तुती जेजो, ओगळाप जेजो. हालेलुया हालेलुया. जाणेकली ह्या सकाळी चोळो 5 बसवणी आमी जाणेकले सांगता उसारी आनी म्हूण ह्या वेळार जरमे चॅप्टर 31 वर्स 3 पयस जावन सर्वेस पर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केलो देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग अजुनूय दाखयता. आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 13 सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोंक मेळटली. जरमे चॅप्टर 30 वर्स 11 कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. आयसाय चॅप्टर 65 वर्स 24 तांणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो ती उलोवन आसता आसतनाच हांव आयकतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो सासनाक थकतलो हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. परत 2 टेस्टमनी आयकुया. द सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. अर्घ जेजू होगलाप जेजू. म्हजें नांव जुलियाना. हांव ब्रह्मार्थान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे देर मतेस सुमार एक 15 दिसां पयलें काळकाय जावन ताका मिती मिरून गेल्ली आनी तो उरना म्हणून आमी प्रचिंतले. आमी ताका हॉस्पिटलाक गेले तरी तो मोतीर नातलो. बरी करतालो आनी कालें उलयतालो. आमकां पुरा भियान गेला आमी पुरा. तेदळा आमी प्रकाश ब्रदराक हांवें पिटिशन घालें. तेणें म्हाका देवाचे उतार दिले. आमी ते सदां आमच्या कुटुंबांत आनी कुटुंबाच्या सगळ्या संद्यांकी हांवें धाडलें. ते सगळ्यांनी ते सदां रिपीट करते आसली. तशें 3 दिसां भितर तो बरो जालो. देवाक जो अर्घा येदे व्हडले आजाप कर म्हज्या देराक उरयल्ल्याक देवाक हांव वंदन करतां आनी वेळार आमकां देवाचे उतार दिले ब्रदर प्रकाशानी तेंचे टिमाक हांव काळजांतल्यान अर्घा भेटयतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव जुलियट पयल्यान त्रिएक देवाक काळजांतल्यान अर्घ दितां. ताणें आमचेर वतल्या सव बेसां पसत तशेंच टेस्टिमनी दिवंक वेळ केल्ल्या बॉक्सांनी मागतां. म्हजो भाव कोवीड जावन हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ल्या वेळार हांवें पिटिशन धाडिल्लें. म्हजो भाव कोवीड जावन बरो जाल्ल्याक देवाक अर्घा भेटयता. तशेंच म्हज्या मम्मीन तिची बॅक पेन आनी पांयाची दूख बरी जावंक पिटिशन धाडूंक सांगिल्लें. तुमी दिल्ले बायबल वर्सेस आमी सदांच मागता आनी ती आतां मस्त बरी आसा. तिसरें म्हज्या धाकट्या पुताक एक दीस झाडान उजव्या पांयान प्रॉब्लेम स्टार्ट जावन सोमा सुरूंक जायनातलें.
डॉक्टरा कडेन व्हेल्ले त्या दाळा सगळे टेस्ट केल्या उपरांत 12 सेशन्स फिजिओथेरपी करूंक सांगले. ताचे उपरांत तिका इम्प्रुवमेंट जावना देखून MRI करूंक सांगले. त्या दाळा हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका दिल्ले वर्ड्स ऑफ गॉड Psalm 6:4, Psalm 46:7, Psalm 94:14, Psalm 86:10 आनी Exodus 14:14 सदांच मागून आशिल्लें हांव. तसो MRI रिपोर्ट नॉर्मल आयलो पूण डॉक्टराक प्रॉब्लेम कितें कळोंक ना आनी आमकां सांगलें पांय समजावंक 6 to 9 months लागूंक आसात आनी 15 दिसाचे विटामीन टॅबलेट्स दिले. आमी सदां न्हीद बायबल वर्स रिपीट करनाशिल्ले हांव आनी अजापान एका म्हयन्या भितर चिरकेचो पांय समज जालो आनी तो आतां नॉर्मल चलता. सो तें हांवें म्हज्या व्हडल्या चिरक्याक इंटरव्यू कॉल आयिल्ले ते दाळा पिटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका दिल्ले बायबल वर्सेस जोशुआ 1:9, Isaiah 41:10, Jeremiah 29:11 मागून आशिल्लें हांव. म्हजो चिरको फर्स्ट इंटरव्यून सिलेक्ट जालो आनी डिसेंबर 4 तारखेक ड्युटीक जॉयन जाता. ह्या उपकारां खातीर तशेंच आमकां फावो जाल्ल्या सबार उपकारां खातीर आमी देवाक अर्घ दिता. आमचे सर्व पसत कळनासतना मागच्या डिवायन मसी कोंकणी कॅरिस्मॅटीक ग्रुपाच्या सर्व टीम मेंबर्स तांच्या फॅमिलीक याजकांक दियाकोनांक थँक्स म्हणटा. तशेंच तुमच्या ह्या मिनिस्ट्री मुखार सर आनी सर लोक देवाच्या उतराची सकल जोडून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू हेवनली फादर, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू मदर मेरी फॉर इंटरसिडिंग फॉर अस ऑलवेज. म्हज्या मोगाचेनो आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10 अपूर्बाईचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आयकून आसा. पळय आमी पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत, पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्वर. तुझ्याकडे पळया म्हणजे पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत, पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हणजे मग न्हू फाटल्या दिसा एक पिडेन कश्टांतल्या एक भाव म्हज्या फोनार उलोवन आसता आसतनाच हांवें ताका थोडी बुजवणेची उतरां दिली. बाबा भिया नाका, देव तुज्या पक्षाक आसा. तुवें सांगले समस्या म्हाका कळीत आसा, तुज्या जिवितांत जैत वरची पिडाय म्हाका कळीत आसा. देव तुका बुजोवन दी. आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13, आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13 उतार आमकां म्हणटा की जशें आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमांतच तुमकां बुजवण मेळटलें. कशें आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशेंच हांव तुका बुजयतलो. देव जावन आसा. हांवें भावाक म्हणलें की पळय तसो देव दिसान दीस तुका बुजयता. हे कठीण पिडा तुज्या जिवितांत आसत जाल्यार रे तो देव तुका राखून व्हरते आसा. आनी ताणें ताचो मोबायलाचो व्हिडिओ म्हाका धाड म्हणा लागलो की ब्रदर व्हिडिओ येयलो पळय, परतून हांव तुका कॉल करता. ताणें तो व्हिडिओ धाडलो, तो व्हिडिओ पळयलो. तो व्हिडिओ असो आसलो की कोविडाच्या टायमार फुटपाथाच्या सकयल आसल्या गरीब दुबळीकायांची येतल्या लोकांचो फोटो व्हिडिओ. म्हज्या मोगाच्यान हो व्हिडिओ पळोवन जावंक न्ही परतून ताणें म्हाका कॉल केलें. ब्रदर हांवें धाडिल्लो व्हिडिओ पळयला गे. वय हांवें पळयलें आनी तो म्हणूंक लागलो की ब्रदर हे कोविडाच्या वेळार घडली घडिता सगळो संवसार भिरांतेन आसलो. हो लोक पळय ब्रदर एकामेकाच्या आंगार पडून आसा, हांसोन आसात, खेळोन आसात, थोडी क्रिकेट खेळटात, थोडी उदकान खेळटात, थोडी आनी कितें पत्ते खेळून गम्मत करते आसात आनी एन्जॉय करून आसात. खंय रोडाच्या सायडीर एका फुटपाथाच्या सुमारे 15-20 जाणां. हांव तो फोटो पळोवन शॉक, व्हिडिओ पळोवन आनी म्हणा लागलो जर देव हांकां राखता तर देव म्हाका आनी तुका राखचो ना की.
पळया साम चॅप्टर 17 वर्स 8 पळया साम चॅप्टर 17 वर्स 8 आमकां आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. पण आपुरबायची उतार दाविदाची किर्तनांत म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. हर एक दिसा तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन म्हाका लिपयतलो देव तूं जावन आसाय. भाव म्हणालो ब्रदर तुका हांवें आतां म्हजी पिडा म्हणली, हांव फाटल्या 4 वर्सां ह्याच पिडेन सफर जावन आसा. बट म्हजी पिडा कितल्यान कळीत आसा कळीत ना म्हाका कळीत ना, म्हज्या देवाक कळीत आसा. म्हजो देव हर एका दिसा म्हाका राखून आसा, सांबाळून आसा आनी ताचो आदार म्हाका दिवन आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचेनो साम 16 वर्स 5 पळय साम चॅप्टर 16 वर्स 5 सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट, म्हजें जिवीत, म्हजें नशीब सगळें तुज्या हातांत आसा. तुका जाय तशें करूंक साध्य आसा. भाव म्हणालो की हो लोक फुटबा तर त्या वेळार आसलो वयस जाल्यार तांतले एकल्यांक कोविड जावना ब्रदर, तांतली एकली नासवनात. म्हाका तांकां पळोवन शॉक, तांकां पळोवन ब्रदर त्या टायम म्हजी पिडा आसली. हांव इतलो बळवंत जालो, इतलो धैर्यादीक जालो की देव आमच्या पक्षान आसा, देव आमच्या पक्षान आसा. पण हांगा म्हणटा की साम 18 वर्स 28 पळय साम 18 वर्स 28 पळय घडी बरं. सर्वेस्परा तूंच म्हजो, सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखांत अंधकाराच्या सक्तेन जैत वेल्ल्या वेळार अस्कतकाय दुबळीकाय बेजाराय खंत खर्ग आयिल्ल्या वेळार आमचो देव आमकां निवारता, राखता, सांबाळटा. त्या कश्टामध्ये आमचो देव उबे रावता. पळय परतून म्हणटा साम 18 वर्स 17 पळय साम 18 वर्स 17 म्हज्या बलिश्ट वैरीच्या हातांतलो, म्हज्या बलिश्ट वैरीच्या हातांतलो, म्हजे प्रास शक्तिवंत दुश्मनाच्या, म्हजे प्रास शक्तिवंत दुश्मनाच्या हातांतलो ताणे म्हाका निवारलो, ताणे म्हाका निवारलो. ताणे म्हाका परतून वाचचें घडी भर म्हज्या बलिश्ट वैरीच्या म्हज्या बलिश्ट वैरीच्या हातांतलो दिसान दीस म्हज्या जैत वरच्या, म्हजेर कश्ट हाडच्या, म्हाका सकयल घालच्या, म्हाका निराश करच्या, आडपांय दिवच्या बलिश्ट वैरीच्या हातांतलो, म्हजे प्रास शक्तिवंत दुश्मनाच्या हातांतलो, म्हज्या प्रास शक्तिवंत दुश्मनाच्या हातांतलो ताणे म्हाका निवारलो, ताणे म्हाका निवारलो. हर एक दिसो तो देव आमकां निवार आसा. मुखार आमी 18 वर्स म्हज्या विघ्ना अनवराच्या दिसा, म्हज्या विघ्ना अनवराच्या दिसा ते म्हज्या आंगार पडले, ते म्हज्या आंगार पडले, पूण सर्वेस्पर म्हजो आदार जालो, सर्वेस्पर म्हजो आदार जालो, सर्वेस्पर म्हजो आदार जालो, सर्वेस्पर म्हज्या सांगात रावलो, सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक रावलो. हर एका वैरीच्या हातांतल्यान तो म्हाका निवारूंक लागलो, कित्याक तो म्हजो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो हो भावार्थ आज आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. ह्या आयच्या मागण्याचे वर्ड ऑफ गॉड बरोयकन बरोवन घेया. निराश जाता तुमी, कंत बेजारे भोगतात, दुखां गळयतात, सलवणी अनुभव करतात, वाचा दाविदाचें किर्तन अपूर्बायन आमकां म्हणटा की ह्या सुवातेर कशें वर्स 18 वर्स 17 आनी 18 आनी 18 वर्स 28 अपूर्बायन वाचा. हर एका वायटांतावन काळोखाच्या सक्तेतावन अनवरातावन विघ्नातावन तो देव आमकां निवारता. आज म्हजे हासी तो भाव पिड्यान आसा. आसी 4 वर्सां पयलीं खंयची पिडा आसली सेम पिडा त्या भावाच्या जिवितान आसा. आजय म्हज्या मोगाच्यान ती पिडा उणी जावंक ना, त्याच लेवलार आसा. जाल्यार म्हज्या मोगाच्यान खंयचेच भोगूंक ना ताका, ना कावजिणी ना, ना भिरांत ना, ना अस्कतकाय ना, ना निरासपण ना. ताचे मुखामळ सुर्या बरी पसरता, कित्याक दिसा 3.5 घंटे तो मागणे करता. 3.5 घंटे आपल्या सुम्या सांगता तो एक जावन आसा. तस सुमी, तस सोडवंदा, तस जीव जाता ताका राखून आसा आनी सांबाळून आसा. म्हज्या मोगाच्यान सदांच आमच्याच विशयान चिंतच्या बदलाक आमच्या सांगात आसा कश्ट जातल्या खातीर वेगळी चिंता, दुखां गळयतल्या खातीर वेगळी चिंता, निमाणे घडी आसता लास्ट स्टेजीर आसल्या
हांतुळणार असल्या ह्या भाव भयणी खातीर घडी चिंता आनी त्या दळा तुझे कश्ट, तुझी पिडा, तुझी इराराय, तुझी बेजाराय कांयच न्हय म्हण तुका भोगतली. तांतूंतल्यान तुजो देव तुका राखून व्हरता म्हणून हर एका दिसा ताच्या मोगा लागीं तूं एक जावन रावतलोय. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया वेळार आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. अपुरबाईच्या भयणीचे टेस्टमनी तुम्ही ऐकले वडून आज तसं समय आमच्या समस्यामध्ये, आमच्या कष्टामध्ये, आमच्या इराऱ्यामध्ये, आमच्या अस्कतकायमध्ये आमच्या सांगातात आसा. आमची जिवीत ताच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचे कष्ट उणेपण इरारे बेजारे ताच्या मुखार उबारया. त्या सुम्याक म्हणे हालेलुया. त्या सुम्याक आमी स्तुती करया वेळा आमची जिवीत त्या सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. ह्या दिसा ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया आनी म्हणया वेळा जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर उबारया. आयचो दीस तुज्या सुमेच्या हातांत समर्पण दी. आयचे तुमची कावचिणी भिरांत कश्ट अनवरां विघ्नां सगळें आमी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया आनी जाणेकले आमी सांगता म्हणया वेळार हालेलुया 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 Gesù Tuhan samsa asro Tuhan samsa barwaso Tuhan samsa जीव दत्ता आमच्या मागोंक सांगलें जण एकल्या बाबणे तुज्या मुखार उबारता हालेलुया सुम्या तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुम्या आमच्या जैत तुजे कावचिणी भिरांत अस्कत असमाधान इराराय अडकळ्यो आमकां सण्ण सुद्या वेळा तुझ्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझ्या दैवीक ज्ञानान दैवीक फळान दैवीक कृपेन आमकां भर सुम्या जेजू हालेलुया हालेलुया सगळे संगाता मेळोन म्हणया वेळा हालेलुया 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 सम्या तुझ्या रक्तान आमकां नितळ आमचे कसकत काय आमचे उण्यापण आमची इराराय आमची कावचिणी भिरांत सगळे अडकळ आमकां सण्ण सुद्या वेळा सर्गीच्या सक्त्यान सर्गीच्या ग्रेसक्यान तूं आमकां भर सम्या हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आज सांजे थँक्स गिविंग मिसाचें बलिदान सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओपन ग्राउंड आज विशेष मिसाचें बलिदान 7 ते 9:15 पर्यंत विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर याजक विशेष ते मागतले सुकाय नासतना एकामेकाक सांगा आनी जण एकली आज सांजे तुमी हजर जाया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर फाल्यां तावन पुत्तूर प्रत्येक तरां पळय फाल्यांचे वेनस मिटींग तुमच्या मुखार दवरतलो पुत्तूर 16, 17, 18 माई दे दिवस चर्च ग्राउंड पुत्तूर सांजेर 4 ते 8:30 वरां पर्यंत एकामेकाक सांगा आदवेंताचे 3 दीस रितीन जाणेकले भाग घेया आनी सुम्याच्या मोगा आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर आमच्या झुमान युट्यूबार लायव्ह इंटरसेशन चलता. कोणाकी जॉईन जावंक जाय आमी अनेक ग्रूप करचेर आसा. कोणाकी जॉईन जावंक जाय तुम्ही 9702957091 तुमचें नांव तुमी दाखल करियेत. तुम्ही कुटुंबां सांगात आसा जाल्यार गो बायल भुरगे तुमकां इंट्रस्ट आसा कांय ना 2 तेर्स करचे बरें एक मागणी करचें ही 2 कांतारां म्हणची 1 घंटो जाता कांयच ना तुमच्या मोबायलार घरात बसून करियेत. त्या खातीर जॉईन जाया संवसार खातीर मागया. नवे वर्सा नवी मांडावळ आमी सुरू करया. नवे वर्सा आमच्या जण एकल्याची मांडावळ आमकां जावंक जाय सगळ्या संवसार खातीर मागचें आनी हर एक आत्म्यांनी जेजू क्रिस्त एकलो सुमी आनी सडवंतदार म्हण वळखून घेवंक जाय. पातकां सुटका
नवे जिवीत जाणेकला प्राप्त जाऊन माग्या आमेन. परत 4 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. हांव फेलिना मुडू बेळ्ळेतां. हांव म्हज्या जिणेंत घडिल्ल्या एका अजापाची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव म्हजें ग्रॅज्युएशन करनासतना म्हजें मास्टर्स करूंक भायल्या गांवाक वचाचें म्हणून म्हाका मस्तो आशा आसली. आनी 2017 हांव भायल्या गांवाच्या मस्तो युनिवर्सिटीक अप्लाय करनासली. आनी साबार ऑफर लेटरां म्हाका आयल्यारी इतलें व्हडलें इन्वेस्टमेंट करून मुखार वचें धैर्य म्हजे कडेन नातल्लें. आनी थोडे पुटी कोविडा दरम्यान म्हाका मुखार वचोंक जावं नातल्लें. ह्या वर्सा म्हाका ऑफर लेटर आयिल्ल्यांत हांवें जुनांत मुखार वचें प्लॅन केल्लें. आनी सप्टेंबर इंटेकाक म्हज्या फ्लायटाची टिकेट हांवें 13 सप्टेंबराक रिजर्व करून दवरल्ली. आनी म्हजें विजा प्रोसेस हांवें स्टार्ट केल्लें. पूण UKंत क्विनाच्या मरणाद्वारी आनी तशेंच साबार प्रॉब्लमान जावन म्हजी विजा मस्त डिले जावन आसली. आनी त्या टायमार आमी ब्रदर प्रकाश हांच्या टिमाक पेटिशन बरयल्लें. आनी ह्या टिमांतल्यान म्हाका साम 91:15 हें रिपीट करूंक सांगलें. हांव आनी म्हजी फॅमिली हें रिपीट करनंत आसतालें हांव. आनी म्हज्या फ्लायटाच्या फकत 12 घंट्या पयलें म्हजो पासपोर्ट विजा स्टॅम्प जावन म्हज्या हाताक येवन पावलो. आनी हांव UK येवन पावली. UK आयिल्ल्यान म्हाका एकोमोडेशना दरम्यान मस्त प्रॉब्लम्स जाले. आनी त्या दळा आमी परतून ब्रदर प्रकाश हांच्या टिमाक पेटिशन बरयल्लें. आनी म्हजे एकोमोडेशनाचे इश्यूज सॉल्व जाले. ताज्या उपरांत हांव पार्ट टायम जॉबाक मस्त प्रयत्न करनंत आसली. आनी फाटल्या 2 म्हयन्यांतावन हांव साबार इंटरव्यूज दिवन साबार पुटी मस्त प्रयत्न केल्ल्या उपरांत आज म्हाका हांव शिकोवन आसल्या वयर म्हजें सेम जॉब म्हाका फावो जालें. आनी बऱ्यांतलें बरें जॉब म्हाका आज फावो जालें. तें देखून हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी हांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या मिसावाक हांव बरें मागतां. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनिफर लँडीस उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जेजून म्हाका केल्ल्या उपकाराक हांव अर्गां दितां. साक्ष दिवंक केल्यान बोगसाणें मागतां. म्हजें काजार जावन 2 वर्सां जाल्लीं. म्हाका भुरग्यांचें देणें फावून नासलें. हांव आनी म्हजो घोव कटकेरीन जाल्ल्या ब्रदर प्रकाशाची रिट्रीट आयकोंक गेलीं हांव. थंय ब्रदर प्रकाशान आमच्या तकलेर हात दवरून आमचे खातीर मागलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 127:3. भुरगीं सर्वेस्पराचे देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. हांव आनी म्हजो घोव सदांच रिपीट करन आसलें हांव. देवान म्हाका भुरग्यांचें देणें फावो केलें. पूण डॉक्टरान म्हाका 6 month बेड रेस्ट आसंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच तें रिपीट करन आसलें हांव. आतां हांव एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिवन आसा. म्हजे बाळशें आनी हांव भलायकी बरीच आसा. देवान इतले व्हडले उपकार केल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूर तावन उलयतां. जुनाच्या 10 तारखेर म्हज्या धुवेक इतलो कठीण ताप आयलो की हांव सकाळीं चायल्ड स्पेशलिस्ट मेळनासल्या वरवीं फॅमिली फिजिशियना कडेन काण घेवन गेली. ताप 101 तावन उणो जावंक ना. तशें परतून दनपारां चायल्ड स्पेशलिस्टा सरशी काण घेवन गेले. परतून वखद घायल्यारी ताप तशेंच तसलो. हांवें इंटरसेशन मागणें घालन ताच्या तकले सरशी दवरून इजाइया 41:10 आनी जेरेमिया 17:14 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. रातीक परतून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत डॉक्टराक फोन केले. ते दळा डॉक्टरान दुसरें वखद दिलें. ते वखद घायल्या अर्द्या घंट्या भितर 101 आसलो ताप नॉर्मल टेम्परेचराक आयलो. हें एक अजाप जावन आसा. सकाळीं आनी दनपारां डॉक्टरा सरशी गेल्ल्या वेळार गूण जायनासलो ताप. राती वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्या वेळार दिल्ल्या वखदान गूण जालो.
अर्गान तुकान जिसू प्रेज द लॉर्ड म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भावाक वोंक आनी पोटान दूख आसली हांवें इंटरसेशन मागण्या पेटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 रिपीट केलें आनी ताकाय रिपीट करूंक सांगलें चड टायर्ड जाल्लो म्हजो भाव डॉक्टराचेर वेतना डॉक्टर म्हणालो कांय ना एसिडिटी म्हूण मागण्या वरवीं कांय प्रॉब्लेम नासता म्हजो भाव एका दिसा भितर गूण जालो अशें आमकां मागणें करूंक शिकयल्या ब्रदर प्रकाश सर व्याजक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा थँक यू जीसस प्रेज द लॉर्ड. My name is Chetan from Dubai. I was looking for job into banking process in Dubai from past 7 months, and every time I used to fail coming close in the interviews. Then I had sent a petition to Brother Prakash and team to pray for me. The word of God which I got was Psalm 46 verses 1. God is my refuge and strength, a very present help in trouble. I kept on repeating this word of God and doing prayers, and now I have successfully found and placed into best banking group in Dubai. I would like to thank Brother Prakash and team for keeping us one in prayer. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord.